व्हॉट इज अप मित्रमंडळ, कशा आहात तुम्ही? ॲज ऑल्वेज सदा भशेन हांव माझी बायक घेतला आणि घराकडसून भायर सरलो. आयज हांव फ्रेंडा वांगडा खंयसर तरी भोंवपाक वयपाक आसलो. खंय तें तुमकां व्हिडिओन मागीर कळटलें. सो तसोच हांव पावलो बोडगिनी आनी हांगासर फ्रेंडाक रावल्लो हांव आनी म्हटलें बोडगिनी येयलात तर देवाचे दर्शन घेवनूच या. बोडगिनी देवाक पांयां पडयात म्हणून देवाचे दर्शन घेतले. तुम्ही म्हणा बोडगेश्वर देवा तूं पाव आनी हांगासर देवाची प्रदक्षिणा बी काडली. थंयसरूय देवाक पांयां पडलो आनी सकयल जे राखणदार आहा तेंका सुद्दां पांयां पडलो आनी मागीर फायनली फ्रेंडा खातीर मातसो बसलो. तेका मातसो टायम आसलो. फ्रेंड बी येयलो तशेंच आमी भायर सरले. खंय वयपाक म्हटलें शिवोले गोलान. तुमकां खंय तें खबर आसचें ना, खूप कमी लोकांक हें खबर आसतलें म्हणून म्हटलें तुमकां आयज घेवन यात थंयसर. तुम्ही पळोवं शकता एकदम जबरदस्त देवूळ आसा. हें देवूळ खूप म्हटल्यार खूप ओल्ड आसा. आमी हांगा ल्हान आसतना खूब येताले आनी हांव खूप म्हटल्यार खूबच दिसांनी म्हटल्यार वर्सांनी हांगासर पावला. म्हाका हांगासर 2-3 वर्सां जातलीं येवन आनी हें देवूळ बरेपैकी रिनोवेट केलें आनी आयज आमी सगळ्यान बेस्ट ब्रेस्तारचेर पावल्ले. म्हणून म्हटलें तुमकां देवळाचो भितरलो बी बरो व्ह्यू दाखोवया. आनी भितर पावतात देवूळ बंद आसलें काय ना, पण आमी ओपन केले, भितर गेले, देवाक पांयां पडले. तुम्ही म्हणा दत्तात्रेयार प्रणमस्तू. दत्तात्रेय देवाक पांयां पडले, अशें बसले बी. तुमकां मातसो व्ह्यू बी दाखयलो आनी मागीर फाटल्यान येयले प्रदक्षिणा काडपाक. हांगासर एक व्हडलें औदुंबराचें झाड आसा. ह्या झाडाची खूप कितें कितें स्टोरी आहा ते तुमकां व्लॉगान मागीर आनी केन्ना सांगता. सगळें जालें आनी मागीर म्हटलें थंयसर फुडें या मातशें पळोवपाक. हांगासर एक तळी आसा म्हणून म्हाका ल्हान आसतना आमी वयताले. फुडें वयतात थंयसर आमकां कळ्ळें की हो रस्तो बंद आसा, हांगासून वचोंक मेळना म्हणून आमी परत टर्न मारलो आनी फायनली घरा येवपाक भायर सरले. हांगासून मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान. बाय, सी यू इन नेक्स्ट व्लॉग. टेक केअर.